मोगचनो कार्मेल किरण नियाळाक तुमका सुमेस्तांक स्वागत। आमी बायबलांत मागणें विविध थरांचें बायबलाच्या विविध मनशांतावण मागणें ह्या विशीं नियाळ करना सावं। कित्याक म्हळ्यार आमकां ह्या मागण्यांतावण प्रेरण मेळटा, आमी कशें मागाजे तांणी मागल्या भशेन आमी कशें मागोवन देवाक मानवा जाय म्हणलें प्रेरण ह्या नियाळांतावण आमकां लाबा जाय। आमी आज कुरसो नियाळ जावन आसा। मागणें म्हळ्यार देवाच्या कुशेक काल्तीमान घालचें। मागणें म्हळ्यार देवाच्या कुशेक काल्तीमान घालचें। हें आमी दावीद रायाच्या जिवनांतावन काडटांव। दावीद रायाचें देवाच्या कुशेक काल्तीमान घालचें मागणें सामेलीसो दुसरो ग्रंथ 12 अध्याय 15:20-3 ओळो। दावीद रायान उरियाक सोल्जराक द्वेषी मारन ताच्या बायलेक बातशेबा लागीं प्रद्वार करन ताका आपल्या घरा हाडन आपले पतीन करन ताणें स्विकार केलें। पूण दावीदाचें हें कृत्य देवाक मानवंक ना। बगार नाता मुखार तो दावीदाक वचोन सांगता, दावीद राया तुवें व्हडलें पाता केलाय। दावीद राय तक्षणा आपलें पाताक वळखता आनी देवा लागीं बॉक्सांनी तो मागता। देव ताका बोक्सिता जाल्यारय बोक्सून ताका मरण धाडिना तरी ताच्या पातकाची शिक्षा ताका लायता। आनी कसली शिक्षा जावन आसा? पातका तावन ह्या व्यभिचारा तावन उपजल्लो बादशेबा तावन उपजल्लो तसो भुरगो तो जल्म आल्ल्या तक्षणा अस्वस्थ जाता आनी मरणाच्या तनीर तो आसता। दावीद राय आपल्या सर भुरग्यांचो चड आनी चड मोग करतलो। देखून ह्या भुरग्याचो जीव देवात वांसय म्हणून तो आपले रायाळ वस्तूर काडटा। तो धर्नीर सरपडता, प्राजीत करता, जिवीना खायना, उपास करता, दंडोवणी करता आनी धर्नीर तो निदोवन गळगळ्यां रडोवन देवा म्हज्या भुरग्याचो जीव वांसय अशें तो सबार दीस मागता। कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगल्या प्रकार दावीदाक आपल्या भुरग्यांचो आनी घराण्याचो मस्तू मोग आशिल्लो। आपल्या भुरग्यां खातीर कितें करूं कितें जाल्यारय तो तयार आशिल्लो। अशें उपरांत आमी पळयता आपलो पूत आपसोलोम ताच्या विरोध उपराटोवन ताचें साम्राज्य आपारसून आपल्याच बापाय विरोध लढायेक रावलो तरी तो लढायेंत मेळ्ळ्या वेळार दावीद राय व्हडल्यान विळाप करी लागलो आनी म्हणा लागलो, आपसोलोम आपसोलोम म्हज्या पुता, तुज्या जाग्यार हांव मेल्लो तर बरें आसलें। अशें आमी पळयता दावीद राय गळगळ्या रोडून तोणें मागलें तरी तो भुरगो पातकासो भुरगो जावन आशिल्ल्या वेळान ताचें मागणें देव आयकना। सबार दीस गेले आनी निमाणें तो भुरगो मरता। पूण ताचे साकोर आनी घरचे दावीद रायाक हें सांगूंक नरगतात। कित्याक म्हळ्यार दावीद राय गळगळ्यां रडोवन त्या भुरग्याचो जीव वांसय म्हणून मागता तर आनी आतां हो भुरगो मेला म्हूण आमी सांगलें तर कितेंय अनाहूत घडतलें, आपणाक कसो तो आपल्या जिवाक तो बादा करतलो म्हणून ते चिंतात। देखून तो देवादीन जाल्ल्या वेळार हे साकोर पुसपुसोन आसतना दावीद राय तांकां आपयता, ताका समजता कितें गे घडलां म्हणून। ताचे लागीं विचारता, सत सांगा कितें घडलें।
तेदना ते तरतुरोन सांगतात भुरगो अंतरलो भुरगो देवाधीन जालो आणि थे चिंतात आता दावीद कितें म्हणी आपल्या जीवाक बादा करतलो म्हणून पूण तंगा सज्जा हे आयकोण दावीद राई तो उडता आपली रायाळ मुस्तायकी तो घालता आणि त्या उपरांत तो देवळाक देव मंदिराक वेता देवाक अर्घ आणि स्तुती आणि होगळाप तो दिता त्या उपरांत आपल्या जेवणाच्या कुडा वसून तो जेवता हे पळयल्या साखरांक भोव सज्जा समेल असो दुसरो अध्याय दुसरो बूक 12:20-2 ते विचारतात भुरगो अस्वस्थ असताना तू गळगळ्या धरणीर चरपडून मागतलोय पूण भुरगो अंतरल्या उपरांत तू वसोन देवाक स्तुती आणि अर्घांक दिताय आणि तू घट्ट जेवताय आणि खाताय असो अर्थ कितें तेदना दावीद राई म्हणता भुरगो जीव आसतना तसो जीव राखूंक हांवें देवा लागीं मागलें पूण देवान तसो जीव व्हेलो म्हळ्यार ही देवाची खुशी जावन आशिल्ली आनी हांव देवाच्या खुशयेक काल्ती मान घालतां देवाची खुशी हांव स्विकारसितां पळया मोगाच्यानो कोणी दुसरो मनीस आसलो जाल्यार देवाचे विरोध पुरपुरतो आसुल्लो या देव मंदिराक वसोंक इनकार करतो आसुल्लो आपले एकलोच मोगासो पूत पयलो पूत जल मारलो आणि तो देवान वेलो म्हणून चिंतून देवाच्या विरोधी थोडे तो थोडे जावं पावते आसतले पूण दावीदान तशें करूंक ना दावीदान तो भुरगो जिवंत आसतना गळगळ्या मागलें पूण भुरगो अंतर आसतना देवाच्या खुशयेक ताणें खालती मान घालें आनी तें स्विकारशील मोगाच्यानो हें एक वर्तें लिसांव जावन आसा दावीद राई तो जाणा आसुल्लो की आज हांव कितें जावन आसा आनी तें चरव देवात हांव देवान म्हाका समृद्धी दिल्ल्या वेळार देवान म्हाका गोवळ्यांच्या त्या हिंडांतलो विसून आज म्हाका ताणें राय करून सगळ्या इज्रायल फर्जेचेर राजवट चलोवन फावो केल्ल्या वेळार सर दुस्मानांचेर म्हाका जय दिल्ल्या वेळार हांव कशें देवाक अर्घां दितां तशेंच त्याच देवान म्हाका म्हजेर आणवार धाडिल्ल्या वेळार म्हजो मोगासो पूत अंतरल्या वेळार म्हजेर कश्ट आनी आणवार आयिल्ल्या वेळार त्याच मापान हांव देवाक अर्घ आनी स्तुती दितां हो जावन आसुल्लो तसो मानोभाव हो हें जावन आसलें ताचें मागणें वर्तें लिसांव आमकां मोगाच्यानो म्हळ्यार देवान आमकां समृद्धी आनी संपत्ती अधिकार दळबार दिल्ल्या वेळार मात्र आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचे न्ही बगार आमचेर कश्ट आणवार आयिल्ल्या वेळार आमी देवाक अर्घां दिवं जाय आदल्या निमाण्या पोरण्या सोल्ल्यांत जॉब पात्रियार्क तुमी आयकलां देवान ताका समृद्धी दिली मस्त भुरगीं बाळां दिली बाटां शेतां आनी पुरा दिली पूण एक दीस सगळें ताचें तावन नपयस जालें भुरगीं तरलीं तो बाटां शेतां आनी पुरा नपयस जालीं निमाणें तो भिकारी जावन इवन ताच्या कुडीचेर रुवां जाल्ल्या वेळार आनी एकट्टी काणून तो रुवां पुसल्या वेळार सकाळी ताका खेबडायो केल्ल्या वेळार भौशा हाणें देवाच्या विरोध पाता केला देखून देवाची शिक्षा हाका लागल्या म्हणून ताच्यो खेबडायो केल्ल्या वेळार ताणें
तो देवा किदिंगस विसरोंगना तो किते मनालो देवान दिल्ले देवान वेले देवाचे नाव हरसिल्ले जाऊं म्हाका येदोर किते देवान दिल्ले ते देवाचे जावण साध्य न्हय आनी आज सगळ्यांनी सणून गेल्ल्या वेळार म्हजी बायल आनी म्हजी संगाती सगळे म्हजे खेबडो हे केल्ल्या वेळारी संपत्ती सगळी गेल्ल्या वेळारी हे देवा तावणूनच देवानच वेले म्हणून हांव समजता आनी देवाक अर्घ आनी स्तुती दिता. मागण्या पैकी श्रेश्ठ मागणें जावन आसा हें मोगाच्यान देवाच्या कुशेक खालती मान घालचें हें जावन आसा श्रेश्ठ मागणें. आमच्या जिवनांत आमी कितें पळयता सबार पोटी आमच्या समाजांत आमी पळयता समृद्धी ग्रेस्तकाय आयिल्ल्या वेळार देवाक आमी वर्ती अर्घ आनी वगलाप दिता पूण कश्ट आणवर आयिल्ल्या वेळार आमच्या मोगासो भुरगो अंतरल्या वेळार या आमी आमच्या बिजनेसांत सगळें सांडून सगळें नाश जावन म्हणले बरी दिवाळी जाल्ल्या वेळार सबार आनी हेरांक द्वेषचें देवाक द्वेष करचो मिसाकवेचें रावोवचें मागणें रावोवचें हें आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी पळयता एकमेकाक गडीत उडास येता एक काजारी जोडे तांकां एक मोगासो भुरगो तो 3 वर्सां आसतना तो एकत्त पटी अस्वस्थ जालो कित्तांनी मस्त वखदां केलीं मस्त पूण शेतां वचोन तांणी मागणें केलें मस्त मिसां भेटयलीं पूण निमाणें लागीं लागीं 9 म्हयने तो वळवळोन तो अंतरलो आनी हें दूख हांकां सुसूंक जावंक ना ताणें सगळ्यांक द्वेष सुरू केलें देवाकी देवा सोय द्वेष करूंक सुरू केलो आमच्या कश्टां काळार आमी बोब मारतना आमकां आमच्या गरजाक आमच्या मागण्यांक पावणांतलो देव तो देवचो न्हय आमकां तो देवचो नाका म्हणून तांणी मागणें रजार मिसाकवेचें क्रिस्तांवपण सगळें बंद केलें मोगाच्यानो हें मागणें न्हय आयच्या काळार लोक समजता आनी थोडे प्रोटेस्टंट भाव आमचे भावी म्हणटात आनी ते प्रवचन कर सांगतात द गॉस्पल ऑफ जीजस इज द गॉस्पल ऑफ प्रॉस्पॅरिटी देवाचो वांजेल जावन आसा की समृद्धीचो वांजेल समृद्धीची शुभ वार्ता कितें थंय सांगतात तूं मागण्याक आयल्यार तेन्ना तुजी ग्रेस्तकाय आनीकय चड आनी चड वृद्धी जाताली म्हळ्यार तुका ग्रेस्त जावंक जाय जाल्यार तुजें बिजनेस बऱ्या तरान जावंक जाय जाल्यार तुका सुख संतोश मेळचे जाल्यार तुका अधिकार आनी उन्नत स्थान समाजांत मेळचे जाल्यार मागण्याक ये मीस पेटय खाणिको दी दान धर्म दी तेन्ना तुका सगळीं देवाची आशिर्वाद आनी बेसवां मेळटलीं आनी उपरांत ते कितें समजतात आदी म्हाका जुदेव येत समजल्ले जुदेव चिंतले केन्ना एका मनशाक ग्रेस्तकाय आयली ताका बायल आनी मस्त भुरगीं जालीं समृद्धी आसली बरी भलायकी ताका देवान दिली तेन्ना देवाच्या आशिर्वादांचो हो गुरतो पूण केन्ना एकलो दुबळो जालो तो ल्हान आसतना अंतरलो ताका काजार जावन भुरगीं ना जालीं ताका ताची शेत भाटां कांयच ना जालीं ते आनी ताची भलायकी बिगाडली हो जावन आसा देवाच्या शिरापासो गुरुत्व म्हणून ते समजले पूण हें सारकें न्ही मोगाच्यान बगार 9व्या सोल्ल्यांत 9व्या सोल्ल्याक आमी येता आसतना कश्ट
देवाच्या शिरापासो गुरतू नाही. कष्ट आणवारां पिडा शिडा खंडी जावन कशे समृद्धी ग्रेस्तगाय देवाच्या बेसांवासो गुरतू जावन आसा. त्यास मापान कुरीसी देवाच्या आशीर्वादाचो गुरतू म्हणून जेजून आपल्या कुर्सा आणि मरणा मरीपद आमकां दाखयला. कित्याक म्हळ्यार जेजू आमच्या पदका खातीर व्हड वळोवन कुर्सार मेलो. वो देवाचो शिराप न्ही, ना ताच्या कुर्सा आनी मरना उपरांत मुखांत तो जीवन जावन आमकां ताणें पदकांतलें सुटयलें आनी अनंत देवाचे आशिर्वाद आनी बेसवां आमचे ताणें ओतलें. सबार संत भक्त आपल्या जिवनांत ते कश्टाले. बायबल सांगता गॉड चास्टायजस द वन हूम ही लव्स. देव कोणाचो चड आनी चड मोग करता. कोण कश्टांत आसा, कोण कोणाक देव दणसिता, तांचो चड आनी चड देव मोग करता. म्हणून देखून नव्या सल्ल्याचो शुभवार्ता संदेश नॉट इन द गॉस्पल ऑफ प्रॉस्पॅरिटी. समृद्धीचो संदेश न्ही, भगार कशें समृद्धी देवाच्या आशिर्वादाचो गुर्त जावन आसा, तशेंच कश्ट आनी आणवारांय देवाच्या आशिर्वादाचो गुर्त जावन आसात. हेंच आमी सबार संतांच्या जिवनांत आमी पळयता. एक तुमकां उदाहरण दिवचें जाल्यार आमचेच कार्मेली संतीत इदीत स्टेन, सेंट तेरेजा बेनेडिक्टा ऑफ द क्रॉस, कुर्साची तेरेजा बेनेडिक्टा ही जुदेव धर्मान जल्मारली. उपरांत आविलाच्या सांत तेरेजाचो जीवन चरित्रचो बूक वाचल्या उपरांत तिका गमलें की सत हांगा आसा. देर इज द ट्रूथ हियर. ती क्रिस्तांव जाली. त्या उपरांत त्या मागण्याच्या जिवनाक सण आनी सण तिका ओडलें. अशें ती कोलोन त्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंताक ती शिरवाली. आनी थंय आपलें जिवन ती सरतासतना नाझीजम, हिटलराचे नाझीजम सण आनी सण विस्तारून आयले. आनी हिटलरान एक आज्ञा दिली की जुदेव मात्र न्हय, बगार जुदेव जावन जुदेव धर्म जावन क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्ल्यांक तांकां बंदी करी जाय आनी कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत ताका जुयेशी मारी जाय. अशें इदीत स्टेनाकी सांत इदीत स्टेनाकी बंदीत केलें आनी तिका कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पाक आपोवणेलें. आनी थंय मस्तू खस्ताली वळवळली आपल्या भयणी सांगता आनी हेर जुदेवां सांगता. मस्तू जण रडले पूण धेरेजा बेनेडिक्टा कुर्साचे बेनेडिक्टा तिच्या जिवनांत आयिल्ले सर्व समृद्धी ते ज्ञान कशें देवान दिल्लें तिणें स्विकार केलें, तशें निमाणें घडयोय देवाचें देणें म्हणून तिणें स्विकार केलें. देवाच्या खुशयेक तिणें कल्तीमान घालो आनी ती म्हणाली की हांव जावन आसा कुर्साची तेरेजा बेनेडिक्टा. कुर्साक हांव वेंग मारतां. खुरी सावन आसा म्हज्या बाचाव्याचे हातेर. आनी अशें तिणें नांवूच तेंचे कुर्साचें नांव तिणें खाण गेलें आनी त्या कुर्साक वेंग मारून तिणें आपलें परतलो प्राण तिणें सोडलो त्याच कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान. अशेंच आमी पळयता हर एका संताच्या जिवनांत, हर एका संताच्या संतांनी कुर्साक वेंग मारलो. तांच्या जिवनांत भलायकी आनी समृद्धी आयल्या वेळार मात्र न्ही ताका ताणें देवाक उल्लासिलें, बगार तांकांच्या जिवनांत कुरीस आयिल्ल्या वेळार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडाशीड आयिल्ल्या वेळार तांणी देवाक हुगोळसिलें, तांणी वर्णिलें.
देखून आमच्या जीवनांती आमचेर आयिल्ल्या आयिल्ल्या समृद्धीक आमी स्विकार करचे मात्र न्ही, बगार आमच्या जीवनांत पिडा शिडा कश्ट आणवर आयिल्ल्या वेळारी त्याच मापान आमी स्विकार करया. देवाचे आशीर्वाद म्हणून आमी लकया आणि खंडीत जावन देवाची अनंत आशीर्वादा आणि बेसवां आमचेर देव ओत्तलो.